मोगाचा मुझे लंडन कार गोयकार भावानी भयणा दो गोयतान आमचो एक तियात्र येता आनी तो तियात्र आमचो लंडन शारान दाखोवंक सोदता बाब जो वाले वो सगळ्यांचोच ओळखीचो आनी सगळ्यांच्याच मोगाचो वो तियात्र कॉमेडियन रिचर्डाचो गो केवता जुगार आनी बायल जाता फुगार वो तियात्र गोंयांत गोंयभर गाजलेलो आसा आनी सगळो घातलेले शो हाऊसफूल जाला त्या पासत सगळ्या गोंयकारा लागी मागता आदी फुडें तुमच्यो तिकेट्यो सुगूर करून वो तियात्र जातलो या पोरी 2 तारखेर जुनाचे वेमली 3 तारखेर स्विंडन 2 शो आसतले आनी ट्रांसपोर्ट आसतलो ते भायर 4 तारखेर जुनाचे साऊथ हॉल 3 शो जातले आनी वो शो स्पॉन्सर कोत्ता आनी घडून हाडटा जो वालीन सगळे सजमता आदीच फुडें तुमच्यो तिकेट्यो सुगूर कोत्तले म्हणून त्या पासून तुमकां आदीच फुडें काळजांतान देव बरें करूं आनी वो शो चुकलेल्यांक एक निमाणो शो पळोवंक मेळतलो 29 पाय त्या 3 सोलां सांजेच्या 7:30 वरांचेर।